Following Congress President Amit Patkar's statement urging senior leaders to act responsibly on public platforms, senior Congress leader Girish Chodankar responded by emphasizing that the party has many senior leaders. Reaffirming his loyalty to the Congress, Chodankar stated that he will not hesitate to speak out if he observes any compromise with the BJP, asserting his commitment to the party's core values. I think that answer you will have to ask him only, no? Do you agree with that statement? As an opposition party, actually that statement I have heard somebody telling me. I have actually not seen the interview. Some statement has been made. So we were busy in our session. Actually, आमचे 2 दिवसाचे AICC session was there. Just come back today. I will look into it and then I'll comment. But it is the right on doing such statement on the public platform. No, I think senior leaders. I mean, कालचे आमचे AICC सेशनान सुद्धा आमचे AICC चे प्रेसिडेंट आमचे जो meetings जातात ताजेर it is very clear that discipline has to be maintained. So I think I would request all the senior leaders who are there that when you talk in public, I mean you have to be responsible. कित्याक आज गोयची जनता ही काँग्रेस पक्षाक एक फ्युचरच्या नदरेन खंय तरी आज जे बीजेपीने एक वातावरण तयार केलं आज प्रत्येक गोंयकार पीडित आसा. सो खंय तरी आज गोयची जनता 2027 काँग्रेसीक ऑल्टरनेटिव्ह पळयता. सो आय थिंक ऑल द सिनियर लिडर्स आय थिंक दे हॅव टू टॉक रिस्पॉन्सिबिलिटीज. दॅट इज वॉट आय विल से. But to about him, but I'm saying all, not only senior leaders, every leader in the party, I think they have to, discipline. I think we all have to maintain, because ultimately we are fighting for the people, and it is the common man today who is suffering. So I think all have to be responsible. People have, senior leaders have taken all the roles. So I think they understand the responsibility what. They have been there in past, and I think they are matured enough to be responsible. तुम बरे रिपोर्टर बेश्टेच झगडे घालता आमगेली. त्या अमित बाबडो त्याने म्हगे नांवू घेयलें ना की म्हाजेर उलयलें म्हणून. हांवें पयलें तेगेलें रिएक्शन. सो ताणें सिनियर लिडर म्हणलां. म्हाका खबर ना की म्हज्यान सिनियर लिडर सार्दीन आसा, MK शेख आसा, खलप आसा, तेणी बी कितें इनडिसिप्लीन केल्या काय म्हाका खबर ना. म्हाजे बाबतींत मोर दॅन 25 years आय एम इन द पार्टी. वर्कड अंडर वेरियस प्रेसिडेंट्स. आय नेवर इंडल्ज इन एनी एंटी पार्टी एक्टिविटी, नॉर आय एम गोइंग टू डू एनी एंटी पार्टी एक्टिविटी और इनडिसिप्लीन एवर. आय मायसेल्फ इज व्हेरी डिसिप्लीन. पूण त्या स्टेटमेंटाचेर हांवें खंयच इंटरव्यूंक हांवें खंयच म्हणना की काँग्रेस पार्टी. हांवें ओपोजिशन एज अ होल म्हणलां, आनी ते गोंयांक सगळे उलयता. हांवूच न्ही, आख्खे ओपोजिशनाचें उलयलां. हांवें खंयच अमित पाटकराचें नांवूच घेवना. हांवें खंयच म्हणना की अमित पाटकर आपल्या मायनिंगा बिजनसा खातीर सीएमा कडेन कॉम्प्रमायज आसा अशें खंयच म्हणना. एंटायर इंटरव्यू पळय मी ताचें नांवच सुद्दां घेवना. हांवें कितें म्हणलां, गोवा पॉलिटिकल लीग हितून भितर एक टीम हेड करता प्रमोद सावंत CM आनी दुसरी विश्वजीत राणे. आनी तितून खंयच म्हणना की अमिताक मुख्यमंत्री यूज करता, विश्वजिताक टार्गेट करता. तूं एंटायर इंटरव्यू काडून पळय. हांवें खंयच काँग्रेसचें नांव घेवना, हांवें खंयच आमच्या खंयच्याच लिडराचें नांव घेवना. आतां हें कोणाक दुखपाक जाय आशिल्लें, जे कोण खऱ्यांनीच कॉम्प्रमायज आसा, कॉम्प्रमायज करतात, जे सगळ्याक आयज गोंयभर हें जाल्लें आसा, तांकां तें दुखोवन तेणी रिएक्शन दिवपाक जाय आशिल्लें. कोणी जेका कांयच देणें घेणें ना, जो कोणाक कॉम्प्रमायज ना, जो सारको पार्टी बरोबर सिन्सियर आसा, ओपोजिशन काम सिन्सियर करता, ताका ते स्टेटमेंट लागून घेवपाक जाय. जे कोण करता तेणी इंट्रोस्पेक्शन करचें आनी आपलो बाबा रोल जो आसा ओपोजिशनाचो, तो ओपोजिशनाचो रोल गोंयच्या लोकांचो आवाज जावन आपूण कसो घेवचो, सगळे इशू कशे घेवचे. आनी म्हाका चिंता जाता ती गेले 2 म्हयने BJPच्यो मंडळ लेवलाचेर तेंच्यो रिकॉन्स्टिट्यूट जाता, कमिटी जाता, आनी अशें दिसता की आनीक 6 म्हयन्यांनी इलेक्शन जातलें काय कितें अशें. सो ह्या वातावरणान म्हाका मातशी ती चिंता दिसता की ते एग्रेसीव आसात आनी ज्यो बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी जितल्यो जावपाक जाय त्यो ना. आयज मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघाक कितली पॉलिटिकल पार्टी वचून एग्रेसिवली जावं कितले लिडर्स वचून थंय फायट करपाक, बाकीच्या मंत्र्यांच्या हितून सपोज आमी पर्वरी घे एग्जाम्पल, कितले वचून पॉलिटिकल पार्टी वचून थंय वचून काम करता दिसना न्ही. सो
म्हाका कोणाकूय तरी दिसलें म्हागेलें स्टेटमेंट हांव तांकां एक्चुली रिक्वेस्ट करीन की म्हाजें स्टेटमेंट जें हांव म्हणटा की ओपोजिशन कॉम्प्रोमायज जातात आनी सगळ्यांक म्हणून हांवें थोडे म्हणल्याक आनी थोडे काम करता म्हणल्याक म्हणजे हितून भितर प्रत्येकान जें आपूण खंयची हितून आसा आपूण कॉम्प्रोमायज हितून आसा काय आपूण फायट करपाचें हितून आसा आनी एक संदी आसा सगळ्यांक की म्हाका रॉंग प्रूव कराक आय वील बी हॅप्पी इफ आय प्रूवन रॉंग फाल्यां तुमी घेयाक एग्रेसिवली एक्सपोज करा मुख्यमंत्र्याची सगळे करप्शन एक्सपोज कराक सगळ्या मंत्र्यांची करप्शन सगळे ओपोजिशनान एक जावन हें काम करपाक जाय सरकारा विरुद्ध आनी लोक तेच एक्सपेक्ट करतात लोकां भितर फ्रस्ट्रेशन वाडटा आमच्या कार्यकर्त्यां भितर सगळ्याचें फ्रस्ट्रेशन वाडटा आनी डेफिनेटली हें काम जालें जाल्यार म्हाका दिसता सामकें बरें जातलें आनी तरी आसतना हें काम करता आसतना आयज राहुल गांधी सुद्दां स्टेटमेंट करता आसतना पयलीं सुद्दां म्हणलें न्ही गुजराताक की जे थोडे आसा ते RSS हे आसा तेंचेर हें जावपाक जाय आनी राहुल गांधी पयलीं सुद्दां स्टेटमेंट आमचे बाकीचे लिडर सुद्दां स्टेटमेंट करता की जे पक्षान रावन BJP कडेन मदत करतात डेफिनेटली तेंचेर एक्शन जावं तेंचेर हें जावपाकूच जाय कारण हे डिफेक्टराचे परस वायट जे गद्दार आसा पक्षांक रावतात आनी ओपोजिशन पक्षाक जर हेल्प करपाचे चलता कोणाचें जाल्यार तें डिफेक्शना परस वायट आनी तें एक्सपोज करप हें खरें कार्यकर्त्याचें काम हांव काँग्रेसचो कार्यकर्तो अशें कितें आसा तें डेफिनेटली हांव एक्सपोज करीत रावलो कोणाक जर दिसता तें इनडिसिप्लीन म्हणून कोणाक दिसता ती इरिस्पॉन्सिबली हांव कितें करता म्हणून असली इनडिसिप्लीन हांव कितले 100 फावटी करीत हांव इंग्लिशीनूय सांगता आनी मराठीनूय सांगता इफ एक्सपोजींग एनी कॉम्प्रोमायझींग सिट्युएशन ऑफ any opposition leader with the BJP government, if it is a crime, if it is a indiscipline, I will commit that indiscipline more than 100 times. हे म्हाका क्लियरली सांगपाचें आसा आनी कारण हें आयज केलें ना हें पयलीं बी केलां जे कोण असलें काम करताले ते कंटिन्युअसली तांकां एक्सपोज करपाचें काम केल्लें आसा जे डिफेक्शनान साकून परत येवपाक ट्राय करताले तांकां ओपोज करपाचें काम केल्लें आसा आनी हेंच म्हाका दिसता सच्च्या कार्यकर्त्याचें काम आनी तितून भितर जो खरो कार्यकर्तो आसा तो केन्नाच एक्सेप्ट करपाना की ते खंयच्याय पार्टीचे लिडर हांव फक्त हें म्हणना सगळे वेगळे वेगळे पॉलिटिकल पार्टी आसा गोंयांत तर कितल्योच पॉलिटिकल पार्टी आसा ज्यो नॉन गव्हर्मेंटाक म्हणजे गव्हर्मेंट आयज खंयची पार्टी आसा एक BJP आनी MGP ह्यो पार्टी सोडली जाल्यार बाकी कितल्योश्योच पॉलिटिकल पार्टी आसा सो सगळ्यांनी एक जावन सरकाराक एक्सपोज करपाचें काम करपाक जाय नाजाल्यार तेंचे कार्यकर्ते आनी वोटर बेचैन जातात तांकां भितर फ्रस्ट्रेशन जाता म्हाजे भितर जें फ्रस्ट्रेशन आसा तें सेम ते म्हणून सुद्दां तुवें उलयला ती रियलिटी हांवें कितें सांगलां ओपोजिशन तूं कोण गोंयचे तूं इंटरव्यू घे आनी गोंयच्या खंयच्याय कोणाकूय विचार गोंयचें रिएक्शन एक्झॅक्टली कितें जाता तें तुका हें सांगतलें म्हाजें जो स्टेटमेंट आसा हांवें खंयच्याच पार्टेक ब्लेम केलो ना हांवें खंयच्याच इंडिविज्युअल लिडराक ब्लेम केलो ना कोणाचेंच नांव घेवना तूं एंटायर इंटरव्यू जर पळयली हांवें ओपोजिशन म्हणलां आतां हें कोणें लागून घेवप हांगा जो खऱ्यांनीच चीफ मिनिस्टरा कडेन कॉम्प्रोमायज करता खऱ्यांनीच कॉम्प्रोमायज करून लोकांचो आवाज दाबून जो इशू घेवपाची ते घेयना आतां सपोज जर 3 मोठे इशू आसा तितून भितर एक सामको मोठो इशू आनी एक सामको लायट इशू तुवें जर लायट इशू घेतलो आनी तेजेर खूब बोवाळ केलो जाल्यार ताका अर्थ ना न्ही ती व्हडलो जो इशू आसा एक्सपोज करपाची गरज आसा ल्हान इशू घेवन एक्सपोज केला आनी आपूण कितें तरी बोवाळ करता खंयची पॉलिटिकल पार्टी अशें दिल्लें दॅट इज नॉट करेक्ट लोकांक कळटा मरे प्रत्येक लोकांक एसेंब्लीक कितें चल्लें तें कळटा लोक बाकीचे इशू कित्याक इशू इतले मुखार आसात जर हे इशू घेयनात जाल्यार लोक डेफिनेटली क्वेश्चन करताले आनी वी आर प्रिंसिपल ओपोजिशन आनी आमी मोर दॅन 140 years ओल्ड पार्टी सो आमचे कडेन चड जबाबदारीन लोक पळयतात अपेक्षा चड आसा आमचे पक्षा कडल्यान थँक्यू